Babush was a beady Billy when Parrikar was alive. Why he did not speak when Bhai was alive? Babush is putting blame of his failures on late Bhai. We challenge Babush to resign and contest again along with Lok Sabha. Ex-BJP Mahila President, Dr. Sheetal Naik. 19 तांकां मरण आयले आणि 2019 ते मरण येतकीर आता 2024 हो पणजेचो आमदार तांचेर आरोप करता की जे स्मार्ट सिटीचो जो फेल्युअर आसा हे सगळे मनोहरभाई खातीर जाला म्हणून. जेन्ना मनोहरभाई हयात आशिल्ले तेन्ना हो पणजेचो आमदार बिगी बिल्ली कसो ताजे मुखार रावतालो. हे माझेच न्ही, हे सगळे लोकांचेच म्हणणे आसा. तेन्ना तांचे समोर ताच्यान उलोवपाक हिम्मत नाशिल्ली आणि आज जेन्ना ते हयात ना तेन्ना तूं सगळ्या आपल्या फेल्युअर्सांचे जे हे आसा खापर आसा ते भाईच्या माथ्यार फोडू नाका. आपण 2027 पळोवया इलेक्शनाक यो आपल्याक फेस कर. कित्याक 2027 तुवें बरी कामां केल्या. मनोहरभाईन जर 25 वर्सां सगळ्या लोकांक त्रास केले. आता दी रिजायन, तुका कोणे नाका म्हणल्यार रिजायन दिवपाक. दी रिजायन, आता करया इलेक्शन. पळोवया तुजे कितले हे आसा ते. 2027 कित्याक लोकसभे बरोबर परत एक इलेक्शन जावनी पणजे. तरी आपलो फेल्युअर आपण 5 वर्सां कांयच करपाक शकलो ना. ताजे पयलीं तुवें 100 दिसांचें वचन दिलें. आपण निवडून येतकीर 100 दिसांन कितें हे चेंज करतलो ते चेंज करतलो हें तुवें सांगिल्लें, तेंय तुवें कांय केलें ना. आनी आतां तूं आपल्या अपयशाचें जें खापर आसा तें मनोहरभाईंचेर घालता. हाजो आमी सगळीं जाणां निशेध करता. तुमचें गव्हर्मेंट आयकना काय तुमी थंय मिटिंगेक वता आनी फक्त च्या पिता आनी बटाटवडे खावन येता अशें म्हणचें पडलें ना आमी आतां. 5 वर्सां नंतर तुका याद जाता की मनोहरभाईन कितें तरी हे केल्लें. मनोहरभाईन पणजेची वाट लायल्या हे तुका 5 वर्सां नंतर दिसलें. मनोहरभाईंचे जे प्रोजेक्ट्स आसा ते आतां तूं इनॉग्रेट करता. 2019 ते 2024 5 वर्सां पर्यंत हो जो आरोप करता तो मनीस बीजेपीचो MLA आसा. पयलीं काँग्रेसीचो MLA, मागीर तो आतां बीजेपीचो MLA आसा. 5 वर्सां तूं तुज्या गव्हर्मेंटान तूं अगेन्स्ट कांयच उलोवपाक शकलो ना की MD हो सारको काम करना, आपल्याक बदलून दुसरो MD दी. आमकां हांगा सगळ्यांक याद जाता मनोहरभाई आमी कॉर्पोरेटर्स आशिल्लीं आनी आमी कितें काम दिलें आनी समजा तें काम जालें ना खंयच्या डिपार्टमेंटान मनोहरभाई त्या ऑफिसराक आपोवन हाडटाले आनी सगळ्यांच्या मुखार विचारताले की हें काम कित्याक जालें ना. देश प्रथम, राज्य द्वितीय, पक्ष ब्लॉक नंतर आनी ताजे नंतर आपूण अशें सदांच म्हणटाले. 14 ते 2017 हे आमी एक लक्षात दवरपाक जाय. 2014 ते 2017 मनोहरभाई डिफेन्स मिनिस्टर म्हणून दिल्ली आशिल्ले. ते गोंयान येताले, विजीट करताले, परत वताले आनी गोंयचेर लक्ष ना अशें न्ही, गोंयचेर पणजेचेर तांचें पुरेपूर लक्षूय आशिल्लें. पूण ते डिफेन्स मिनिस्टर म्हणून तांची 2014 ते 17 ही कार्यकाळ आशिल्ली. 2017 ते परत मुख्यमंत्री जाले. मुख्यमंत्री जावन ते एक 6 म्हयन्या भितर तांचेर देवान कसलो आघात केलो आनी हें आमी सगळीं जाणा. तांचें इल हेल्थ आशिल्लें, बरें नाशिल्लें. आमी जाल्यार कितें करता आशिल्लीं, आमी जाल्यार आपूण बरो ना म्हणून खंय तरी घरा बसता आशिल्लीं वा आपल्याच्यान जायना अशी म्हणून आमी रावता आशिल्लीं. पूण ह्या परिस्थितीन सुद्दां मनोहरभाई काम करताले. आमकां सगळ्यांक दोळ्या मुखार एक मनोहरभाईचें चित्र येता आसतलें, नाकान वादी घालून एसेंब्लीन मनोहरभाई. आमची तुका सगळ्यांची चॅलेंज आसा. आमी हांगा गव्हर्मेंटाचेर कांयच उलोवपाकूय येना. आमी हांगा फक्त एक हे घेवन आयल्यात की आमी आमच्या मनोहरभाईचो जो अपमान केला ताचो निशेध करचे. आर्किटेक्ट अशें म्हणपाक शकता आमी, अशें मनोहरभाई. तांचे अगेन्स्ट जेन्ना पळय कोणीय स्टेटमेंट करता तेन्ना रोखडोच स्टेटमेंट येवपाक जाय आशिल्लो. तो कित्याक येवना ते तांकां खबर आसता. MLAन स्टेटमेंट केला न्ही आपल्याक तूं 2027 येवन मेळ म्हणून. हय बरोबर बरोबर. कोण पणजेचो MLA पणजे सारके कोण रावता आमच्या सायडीचो कोण आसा तो पळय. इलेक्शन जाता पळय जेन्ना डिक्लेअर जाता पळय तेन्ना कोण फॉर्म करता ते पळोवया न्ही. ते पळोवया न्ही. अरे जावनी पयलीं रिजायन, पयलीं चल कॅन्सिल बस आनी सांग जा रिजायन म्हणून. एकदा रिजायन जावनी पळोवया खंय
खंयच्या पार्टीचो मेळटा कॅन्डिडेट आनी आतांचो एमएलए आसा तो खंयच्या पार्टीर रावता आनी आतां मागीर नेक्स्ट कोण पळय जो कॅन्डिडेट आसा फाल्यां सकाळी जर कॅन्सिल इलेक्शनाक रावला तो खंयच्या पार्टीचो आसा 2024 ते पळोवया. हा सो कोण आतां 2024 एमएलएच्या अगेन्स्ट कोण कॅन्डिडेट आसा तो पळोवया न्ही 2024 आमी हांगा खंयच्या एक मनशाचो हांव हांगा एक मनशाचो हो आमचो कॅन्डिडेट हो रावतलो इलेक्शनाक अशें म्हणना. हांव हांगा मनोहरभाई पर्रीकराचेर जे डिफेमेटरी लँग्वेज यूज केल्या आफ्टर हीज डेथ ताका आमी हांगा निषेध करपाक कंडेम करपाक लागून आयिल्ली आसात आनी त्या खातीर ताका सांगता तूं जर तर इतलो बरो मनोहरभाईन कांय 25 वर्सां करूं ना तूं हें जर तर सगळें बरें केलां जाल्यार तूं आतां रिजायन जावं परत इलेक्शनाक राव. ते इलेक्शनाक कोणें गोंयचे कोणेंय रावपाक जाता त्याच्या अगेन्स्ट कोण कोण रावतले ते हांव तुका कशें सांगतलें. मागता की त्यांनी हे आपले स्टेटमेंट जे केला जे डेरोगेटरी स्टेटमेंट जे केला मनोहरभाई बद्दल त्यांनी ते फाटी घेवचे आणि सरकारांनी तांकां सांगचे पणजेच्या आमदाराक की ताणे हे आपले स्टेटमेंट्स पद्मभूषण श्री मनोहरभाई पर्रीकर त्यांच्या बद्दल जे केला हे तांच्यांनी फाटी घेवचे आणि प्रत्येक पणजेकार आणि गोंयकाराचे मन जे दुखवले गेल्ले आसा ह्या स्टेटमेंटा खातीर त्याच्या खातीर पणजेच्या आमदारान प्रत्येक पणजेकारांक आणि गोंयकाराची चूक मागची माफी मागची तांच्याकडे. तुज्यान हिम्मत आशिल्ली तूं तेन्ना उलोवपाक शकतालो. 2014 ते 17 मनोहरभाई गोंयांत नाशिल्ले एज मिनिस्टर ऑर एमएलए पूण तांचें लक्ष बरोबर आशिल्लें आनी जे हे म्हणटात की एमडी जो आसा तो भाईन अपॉयंट केल्लो. हांव आज तुमकां सांगपाक सोदता की स्मार्ट सिटी बोर्डाचेर एज एमएलए पणजी आनी एज मेयर ऑफ पणजी हे दोगूय पिता पुत्राची जोडी आसा. हे दोगूय जाण ते स्मार्ट सिटीच्या एकूय मिटिंगेक थंय हजर आसनात. समजा जर तर एमडी कांय करना समजा कांयच कामां जायना जाल्यार हे एमडीक ते कित्याक काडिनात. मनोहरभाईचो भंय आसतालो एडमिनिस्ट्रेशन सगळे मनोहरभाईक भिताले. तुका एज एमएलए एज मिनिस्टर कोणूच भिनात तुज्यान जायना की बाबा तूं आपूण हो काम सारको करिना आपूण ताका चेंज करतलो. कोणें तुका आडयला त्या एमडीक काडपाक. गव्हर्मेंटूय तुजो आसा आनी एमएलए तूं त्याच पार्टीचो. तुका कोणें आडयले तुका खंय हें केलें. तूं स्मार्ट सिटीचे मिटिंग्स एटेंड करता काय ना. तुजो चलो एज मेयर स्मार्ट सिटीच्यो मिटिंग्स एटेंड करता काय ना हो एक प्रश्न आसा.